जीव्हीएम्स कॉलेज सर्कल हांगासर आशिल्ल्या रस्त्या कुशीक मोठ्या प्रमाणात कचऱ्याच्यो राशी आशिल्ल्यो, जाका लागून ह्या पुराय वाठारांत दुर्गंधी पसरिल्ली। हो वाठार निवळ करचो म्हूण सतत लोकांची मागणी आसताली। मात ज्या वेळार इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी हो मुद्दो हायलायट केलो, त्या उपरांत ऑथॉरिटीन हाची दखल घेत ताबडतोब हो वाठार निवळ केलो। मात सदां मिडियान हायलायट केल्या उपरांतूच कित्याक एक्शन जाता? प्रशासन हेर वेळार हाचेर कित्याक लक्ष दिना असो प्रश्न लोक करतात। नमस्कार येवकार, आमी सध्या आसा जीव्हीएम्स सर्कल फर्मागुडी हांगासर। आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता ही फर्मागुडी वयली जीव्हीएम्स कॉलेज आनी ह्या कॉलेजीच्या भुरग्यांक जावं हांगासर येरादारी करपी ह्या लोकांक हांगासर भरपूर त्रास जातालो। आतां हो त्रास कसलो जातालो तो तुमी पळोवपाक शकता। हांगासर पुराय कचरो आशिल्लो आनी ह्या कचऱ्याच्यो घाणी ज्यो आसा ह्यो ह्या भुरग्यांक घेवच्यो पडटाल्यो। हांगासर लोक जे आसा हांकां घेवच्यो पडटाल्यो। जेन्ना कांय लोकांनी आमचे कडेन कंप्लेंट केली तेन्ना आमी हांगासर येवन एक न्यूज हायलायट केली, ती म्हटल्यारूच एक तर पंचायतीन नाल्यार एक तर हांगासरलो आमदार जो आसा स्थानीक सुदीनबाब ढवळीकर हाणें हाजेर लक्ष घालून हें खंय तरी क्लियर करचें। तें क्लियर कोणें केलें हें आमकां खबर ना, पूण केला ही बरी गजाल, तांकां चडांत चड देव बरें करूं। पुणून हांगासरल्यान जी शेड फाटल्यान दिसताली ती शेडूच हांगासरल्यान काडली, कारण शेड आसल्या कारणान हांगासर जायते लोक जे आसा हांगा कचरो उडयताले। तो मागीर कचरो जो आसा हो पुराय रस्त्यार येतालो। फाटल्या व्हिडियोन आमी दाखयल्ले आसात। पळयत रावात। हांव दिनेश नायक, इन गोवा।